द पीपल ऑफ साउथ तांकां अशें दिसलें की वो कॅप्टन आमचो वॉयस जातलो म्हणून. And so they worked hand in hand, shoulder to shoulder, and got captain elected. Now this is a proud moment for us. We should be very proud of him that he is the first individual from North to be elected as an MP. And moreover, because he is the son from Athivi constituency. Now you are talking about Rajkaran in Pirna. तो कसलें राजकारण केलें ताणें तुका दिसता? तो थंयसर वचून he was a simple, he spoke as a simple person. He didn't go as a politician over there. He spoke to the people, and people gathered to Sot Mansonan that he was on the streets of Pirna talking to the people of Pirna. He spoke and they voiced out their grievances. And he didn't say that y'all enter Congress party and then I will attend to your grievances. He didn't say let Congress party vote for Congress and let Congress be in power and then I will address your problems. No, he never spoke about anything like that. He only said, y'all be together, work together, and I will raise this issue in Parliament. After all this was done, he said we will have a cup of tea. And so we went. One small gado it was. Lakshmi Hotel म्हणून ते गाड्याचें नांव. ते धाकटुलें हॉटेल घाल्लें तें लक्ष्मी हॉटेल म्हणून. आनी थंयसर ताणें वी हॅड भजियां आनी कापां केलीं आनी चाव पियेल्या. फकत खावंक ना ती मिरची आनी ती मिरची तुका लागली. कोणाक लागली मिरची? मनोज परब. Constituency to meet the people from Revora, Pinna, Thini. He spent his precious time only checking out on the welfare of the people living in and around. We are so grateful to him. And suddenly, walk on Tukaram Parab, alias Manoj Parab, wo is Sotta Paus and Bebo Koho, and Munta, Kon Captain Viriato, ye should your park. Captain, Honorable Captain Viriato is the voice of our Goan people. What of Tukaram Parab, Manoj Parab, Sarko Goikar, ताणे पयले सगळे आमचे गोंयचे इश्यूज घेवपाचो स्कॅम्स आसा पळय ते घेतलो तो केन्नाच बीजेपीचेर सीएमाचेर पत्र उलयना. कित्याक हाचो जबाब ताचेर दिवंक जाता? आमचे पळय कितें करूंक जाय? वी काँग्रेस पीपल वील मूव अहेड इन एवरी विलेज टू विलेज. Whether Manoj Parab, you're from Pinna or you're from anywhere, you challenge us Congress people to come and meet the people in Pinna. We got a fantastic response in Pinna, which you will not get. तो 30 तारखेर जो फंक्शन जालो एक्चुअली टीव्हीच्या लोकांनी वचून फक्त आमच्या ब्लॉकांनी न्हू जे अस्नोडचे आनी बाकीचे टीव्हीचे लोक आहात त्या कॅप्टनाक तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केला की तूं आमकां एक बेश्टो मेळपाक जाय की तांकां प्रावड मुवमेंट टीव्हीच्या लोकांक प्रावड मुवमेंट कितें एक आमचो भुमिपुत्र एक आमचो हांगा सुपुत्र हो नॉर्थाचो जावन सावथाक वचून ताका लोकांनी एक बलाढ्य अशें कॉन्टेस्टंट बीजेपीचे व्हडले पयशाकार ताका हरोवन लोकांचो आवाजान तो निवडून आयला. निवडून येयल्या उपरांत तो घरा बसूना. आमी पळयता की एसेंब्लीन कितलेशे फूल गोंयाचे इशू मारता. आमी पळयता आयज आमचो नॉर्थ गोवाचो MP खंय उलयना काय ना. कितले इशूज आहा. बोमाचे इशू आहा, रोडाचे इशू आहा आनी कितें आहा काय ना. तो ओके आहा पळयला. पण आमचो कॅप्टन तो म्हणटा की आपूण सावथाचोच MP न्हू आपूण गोंयचो गोंयच्या खातीर आपूण झगडटालो आनी त्या खातीर थंय गेलो तो आनी लोकांचे हे घेतले. ही म्हणटा तशी एक ताका मिरची लागली. मिरची तेजी न्हू ती मिरची ताका दिवपाक लायल्या हेणी BJPन कळ्ळें. हे जे तुकाराम परब म्हणटा पळय तुकाराम परब म्हणटा हे इलेक्शन जाल्या उपरांत खंयच्या बॅडान न्हिदता आनी खंयची बॉटल घेवन न्हिदता तें खबर ना. कळ्ळें.
कारण आमी पयला गेले लोकसभा इलेक्शनाक रावलो आनी थंयच्या उपरांत गायब. थंय हॉस्पिटलान म्हाका GMC येता व्हडलो इशू जालो. आमच्या डिस्ट्रिक्टान कितले इशू जाता लोकांनी कळ्ळें, ते तूं केन्नाच उलयनाय. CMाचेर म्हाका दिसता तो उलयत ना. हेचेरसून कळटा की तूं जी पार्टी घातल्या आनी तुज्या लोकांनी आमी सोडून दी, आमी तुमकां अशी आमी तुका कावंटूच करिना काँग्रेस पार्टी. तुजे जे ऑफिस बेरर, तुजे जे खांद्याक खांदून जेंच्यांनी पार्टी तुज्या वांगडा हें केल्लें पळय ते फुटोन गेले. तेंच्यांनी सांगलां की हो धडा तो मनीस न्हू. आं, हेणी सगळें गोलमाल केला, हेणी सगळो पयशाचे अफरातफर केल्या. हो तेंचो एलिगेशन आमी ना. आमकां कितें उलोवपाक नाका की हांव लोकांक खबर आसा की काँग्रेस पार्टी उलोवन कांय फायदो ना. आनी हेचे हिशोब दिसता काँग्रेस पार्टीची, BJPच्या पार्टीचो B टीम, C टीम आनी Z टीम म्हणटा पळय, हे असलेच पार्टी येतात. ते लोकांनी खबर आसपाक जाय की काँग्रेस पार्टी गोंयाच्या खातीर लडटा ती पार्टी. आनी बाकीचे जे चिरीमिरी येता पळय ते अशेच B टीम वोट डिवायड करपाक येता. सो ह्या फाटी तरी तुमी सादुरकी वापरतले आनी काँग्रेस फाटीर लागतले म्हणून. आमच्या कडल्यान थोडीशी चुका जाल्ली आसा ती आमी मान्य करून सुद्दां घेतलेली आसा. थोड्या लोकांक खातीर तुमी फूल काँग्रेस पार्टीक दोश दिनाकात आनी असल्याचे जाल्यार विश्वासूच दवरनाकात तुमी. 30 तारखेक आमचो अस्नोरचो सुपुत्र कॅप्टन विरियाटो सर हांकां आमी इन्वायट केल्लो तेजो एक ल्हानसो सत्कार करपा खातीर. त्या वेळार आमी हो सत्कार करपा खातीर जेन्ना आमी सगळ्या थिवी कॉस्टेडीन गेले, तेतून आमचो पिरणा होय भाग येता, थंयसरूय आमी गेले, रेवाड्या गेले आनी सगळ्या लोकांक आमी सांगताले की बाबा आमचो कॅप्टन विरियाटो येता तेन्ना तुमी सगळे जाण येवचे अशें. तेन्ना आमी तांकां इन्विटेशन दिवपाक गेले. थंयसर पिर्णाच्या लोकांनी आमकां एक डिमांड केलो की विरियाटो सराक तुमी पिर्णान मातसो हाडा. आनी हो तेंचो डिमांडा खातीर आमी सराक म्हटलें, कारण आमकां पयलीं तो सकाळी फुडें आमचो प्रोग्राम आसलो, 10:30 तो 12 पर्यंत आमचो सोंपतलो आसलो. तेन्ना आमी रिक्वेस्ट केलो विरियाटो की बाबा आमकां तूं दिसभर मातसो यो, कारण आमच्या थिवी कॉस्टेडींतलो तूं सुपुत्र आनी तुका ह्या थिवी बद्दल आपुलकी आसा आनी तूं मातसो येवचो ह्या थिवी कॉस्टेडीन भोंवपाक. आनी खरें सांगपाचें म्हणजे विरियाटोन येस म्हणून सांगलो. आपलो प्रोग्राम आसलो तो कॅन्सल केलो आनी तो आमच्या खातीर येयलो. आमचो प्रोग्राम 11:30 पर्यंत आमच्या सिरसय एका हॉलान केलो आमी. आनी तेज्या नंतर आमी रेवाड्या गेले. कामुर्ले वचपाचें आसलें, कामुर्ले कितें मातसो फादर मातसो सीक पडलो त्या खातीर तो वचोंक पावलें ना. तेज्या नंतर आमी आमच्या पिर्णा गेले. पिर्णा साद्या एका हॉटेलान बसलो आनी तेणी तेंचे सगळे प्रश्न आयकले. अशें न्हू की हांगासर तेणी मनोज बरोबर अशें म्हटलें की तेणी हांगासर पॉलिटीक करचें न्हू किंवा लोकांक मिसगायड करचें न्हू. पूण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, विरियाटोन कोणाकूच मिसगायड करूंक ना आनी हांगासर पॉलिटीक तर म्हाका दिसोकूच ना. कारण विरियाटो आपले तेंचे व्यू आयकपाक गेलो आनी ते जो प्रॉब्लम आसा, जसो आमच्या बायपासाचो इशू तेणी घेतलेलो तसो तो आपूण आमच्या पार्लमेंटान मांडपा खातीर तेणी तेंचे कडेन उलयलो आनी आपूण तो विशय मांडटा म्हणून तेणी सांगलें. त्याच बरोबर आनी एक तुमकां सांगपाची गजाल म्हणजे त्याच टायमार तेणी कानावडेक फोन केलो आनी तेणी एकूच सांगलें, तुमी गांवांतले सगळे एक रावन हो जो इशू आसा तो सगळे लोक एक रावन आमी हो इशू हें करया. आनी हो इशू जो म्हणटा तो रिजनल प्लॅन आसलो आनी रिजनल प्लॅन 2020 काडले आनी काँग्रेसान सत्यानाश केलो. कारण तेजी ती भाशा जी आसता ती आमकां पासून उलोवपाक बरी दिसना, कारण तेजे पाड घातले, तेजो सत्यानाश केलो, तेजे हेच वर्ड्स एका लिडराक हे सोबाना. जी भाशा उलयता पळय ती ताका सोबाना. तेणी खंय तरी मातसो तरी समजून घेवपाचो. कारण हो जो तुकाराम परब, मनोज परब हो जो आसा तो ह्या एक टायम विरियाटो वांगडा काम करतालो, गोंयचो आवाज स्वप्नील सिल्लेकरा वांगडा काम करतालो. हे सगळे आयज तो इशू ह्या रिजनल प्लॅनाचो जे इशू आसात ते स्वप्नील सिल्लेकर तर येयल्ल्या दिसा हायलायट करता, येयल्ल्या दिसा दाखयता. तूं खंयचो दाखय पळोवया केलो तुवें तो.
आनी तो रिजनल प्लॅनाचो तूं इशू व्हरता आनी ताका टॅग करता खंयचो ही ऑर्डर जी आसा ती प्रत्येक गोंयांत जाल्ली आसा. ही ऑर्डर जी आसा ती इनलिगल कन्स्ट्रक्शन आनी एनक्रोच केल्या म्हणून ही ऑर्डर जाल्या ती हायकोर्टान जाल्या आनी तेतून 6 पॉयंट आसा. एकूच पॉयंट ना तो. ते 6 पॉयंटान हे कोर्टाची ऑर्डर तूं व्हरोन त्या रिजनल प्लॅनाक टॅग करूं नाका आनी रिजनल प्लॅनान आमचो पाड घातली आमचो सत्यानाश केलो म्हणूं नाका.